राज्यसभेत आज बायला आरक्षण विधेयक सादर झाले. ह्या विधेयकाचेर भासाभास सुरू झाला. ह्या वेळार उलयताना सरकार बायलांच्या सशक्तीकरणा खातीर सत्य काम करीत असा. 21वी शताब्दी ही बायलांची शताब्दी असा. भारतीय संस्कृतीन बायलांक खूप महत्व दिले असा. देखून हे नारी शक्ती बंधन विधेयक पास जावप गरजेचे असा असे भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष JP नड्डा हांणी सांगले. आज राज्यसभेत नारी शक्ती बंधन विधेयक पास झाले. केंद्रीय कायदो मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी हे विधेयक आज राज्यसभेत पास केले. ह्याविषयी ह्या विधेयका संबंधात तांणी अधिक माहिती दिली. संसदेच्या विशेष अधिवेशनात काल बायलांक लोकसभेत आणि राज्याच्या विधानसभेत 1/3 आरक्षणाची तरतूद करपा खातीर राज्यघटनेत 128वी दुरुस्ती करपी नारी शक्तीबंधन अधिनियम विधेयक 8 वरांच्या चर्चे उपरांत बहुमतान मंजूर झाले. विधेयकाच्या वाटेन 454 जाल्यार विरोधात फकत 2 मतां पडली. हे विधेयक लोकसभेत पास झाले बद्दल खासदार अनुप्रिया पटेल आणि रिटा बहुगुणे जोशी हांणी खोस उक्तायली. आज लोकसभेत चंद्रयान 3 भासाभास झाली. ह्या भासाभाषेत वाटो घेतना संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगले की चंद्रयानाचे यशस्वीपणान चंद्राचेर पावल दवरप हे एक भारता खातीर खूप खोशयेची गजाल असा. चंद्राच्या दक्षिण ध्रुवाचेर देंवल्या उपरांत स्लीप मोडाचेर गेल्लो विक्रम लँडर 20 दिसा उपरांत 23 तारखेक परतून रिएक्टिवेट जावपाची शक्यताय असा. इस्रोचे अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्राच्या अहमदाबादेच्या निदेशक निलेश देसाय हांणी ही माहिती दिल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उत्तर प्रदेशात बनिल्ल्या 16 अटल आवासी विद्यालयांचे उक्तावण करपा खातीर शेनवारा वाराणसीच्या भेटेर वतात. ही विद्यालया श्रमिकांच्या आणि COVID-19 महामारी दनात जल्ल्या भुरग्यांक गुणवत्तापूर्ण शिक्षण दिवपा खातीर 11 अब्ज रुपया खर्च करून बांदिल्ल्यो आसा. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी आज बायलांचे आरक्षण विधेयक नदरे मुखार दवरून ऐतिहासिक पावल उबारले आणि बायलांचे उपसभापती पॅनल तयार केले. ह्या पॅनलात 13 बायल खासदारांचा आसपाव असा. ह्या पॅनलात PT उषा, जया बच्चन, सरोज पांडे, डोला सेन, सुलता देव, डॉ फौजिया खान हांचो आसपाव असा. हे पॅनल फकत आयच्या दिसा खातीर तयार केला. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी सांगले की संसाराक ह्या पॅनला वरवीं बायलांच्या सशक्तीकरणाचो संदेश वतलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आज उत्तर प्रदेशात आंतरराष्ट्रीय व्यापार प्रदर्शनाचे उक्तावण करतल्यो. नवी दिल्लीत ग्रेटर नोएडातल्या इंडिया एक्सपर्ट सेंटर हांगा हे प्रदर्शन आयोजित केला. आयज सावन 25 सप्टेंबर मेरेन चलपी ह्या प्रदर्शनाच्या उक्तावणाक उत्तर प्रदेशाचे राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हाजीर असतले. गोयच्या साबार वाठारांनी काल 1.5 दिसाच्या गणपतीचे विसर्जन मोठ्या दबाजान आणि भक्तिभावान गणपती बाप्पा मोरया फुडल्या वर्षा बेगीन यात अशा गजरात झाले. या विसर्जनाच्या वेळार पाऊस पडत असताना लेगीत लोकांच्या उमेदीक उणाव दिसलो ना. दिवचले भक्तांनी पाऊस पडत असताना लेगीत गणपतीचे विसर्जन व्हडा उमेदीन केले. ही असात कांय खीण चित्रां. भारतीय वेगवान गोलंदाज मोहम्मद सिराजान हालीस ICC गोलंदाज क्रमवारींत पयली सुवात मेळयल्या. आशियाई चषकाच्या निमाणे फेरीत श्रीलंके आड ताणी केल्ल्या कामगिरी खातीर सिराज 8व्या सुवातेवेल्यान पयल्या सुवातेचेर पावला. तसोच आणीक एक भारतीय गोलंदाज कुलदीप यादव हांणी 10 सुवात मेळयल्या.